सर मॉन्सून सीझन स्टार्ट जाला आणि लास्ट इयर तुम्ही बोंडवाल लेका कडेन इन्स्पेक्शनाक गेले, ऑफिशियल्सूय आसले. सो सद्याक वर्क प्रोग्रेसान कितें अपडेट जावना बोंडवाल लेकाचेर? हय, कितें जालें न्हू, पयल्या वर्सा न्हू हांव एसेंब्लीन जेन्ना उलयलो न्हू तेन्ना आमचो ऑनरेबल आमचो WRD मिनिस्टर आमचो सुभाष शिरोडकर तेणें म्हाका एश्युरन्स दिली आपूण थिंगा येता म्हणून पळोवपाक. कितें जाल्लें आमच्या टायमार न्हू तेजो रिपोर्ट आहलो वादानी म्हणून तो जो ऑफिसर आहलो तो आजुनूय आहा थिंगासर आनी ताका खबर आहा सगळी. तेजो एक रिपोर्ट आहलो की ते डेंजरस आहा, केन्नाय तें मोडोंक शकता आनी मोडलें जाल्यार खुबशे लोकांचो लायफूय डेंजरान आहा. कळ्ळें? तेन्ना ते आमीन एक प्रोजेक्ट पास केलोलो, 100 crore कितें जालेलें तेजें, म्हणजे तो आहा तसोच घोट करपाक. हे आतां फातर पळय आतां आमचे ऑपोजीट सायडीच्यान पळय फातर मांडलेले आहा न्हू, तशेंच हिंगा हेजे सायडीक मांडलेले आहा आमच्या उदकाय सायडीच्यान, तशेंच आमी भायले वाटेच्यान मांडपाचे आहले आनी तेका अशें एक बील गेट घालून उदकाचो कंट्रोल करून लोकांक चलपाक वचोन येवपाक आसा तशेंच तें घोट करपाक केल्लें. पण तेन्ना कितें जालें न्हू, आमच्या टायमार कितें पॉलिटिक्साक लागून तेन्ना तें बंद केलें काम, तें करूंक मेळूंक ना, येवना करपाक. कळ्ळें न्हू. आनी हांवें तोच प्रपोजल आतां घातलो आनी हांवें मिनिस्टराक आपोवन हाडलेलो डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर. कित्याक डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर केन्ना व्हडलें तर काम घेतलें गोवमेंटान न्हू जाल्यार तेका न्हू कोर्टान केस आहा वा तें लागना. कित्याक थिंगासर आतां केस चलता, ते कोण ते क्लेम करता म्हूण टेनंट म्हणून. कळ्ळें न्हू. तेची केस चालू आहा. कळ्ळें. आतां ती केस पासून न्हू डिजास्टर मॅनेजमेंट वयल्यान तेजें काम करपाक घेयत न्हू ती केस तांकां लागना. तेंचें काम कितें आसता आहा तशेंच घोट करपाक. कळ्ळें. ती केस चालूच उरता तेंची तशें. तसो हांवें हाडलोलो तेका. मात जेन्ना तेका हाडलो न्हू हिंगा हांवें दाखोवपाक तेन्ना कोमिताचे थोड्यांक म्हाका खबर ना ती ते थिंगासर फायली घेवन येयली. कळ्ळें. एकलो पिटर म्हणून आहा थिंगा कोमिता ती. तेन्ना तो येयलो आनी सर मागलो ही फायल मागलो हे जावपाचें आमची ऑर्डर जावपाची आहा न्हू कोर्टाची. कळ्ळें. आनी 10 दिसांनी म्हणालो ऑर्डर जाता म्हणालो. हांवें ताका सांगलें अरे 10 दिसांची ऑर्डर म्हणलें तुका खंय कळ्ळें 10 दिसांनी जातली म्हणून. ताका म्हणलें ऑर्डर कोर्टाची ऑर्डरींग म्हणल्यार वर्सां लागता. ना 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 म्हणालो शुअर जालें म्हणालो आनी 10 दिसांनी म्हणालो ऑर्डर जाता. मागीर तेन्ना मागीर मिनिस्टर कितें म्हणालो अरे 10 दिसांनी जाता जाल्यार रावया रे म्हणून, 10 दिसांनी जाता जाल्यार जावं दी म्हणालो, मागीर करया म्हणालो कॉमेस. कळ्ळें. ती ऑर्डरी जावना आनी आजुनूय ती कोर्टान चालू आहा आनी 5 वर्सां ती ऑर्डर कांयच जावपाची. कळ्ळें. अशें न्हू कोण कोण मदें येता न्हू आनी वाट लायता गांवची. कळ्ळें. तशें बरें न्हू. पॉलिटिक्स लोकां मदें करूं उपकारना. कळ्ळें न्हू. जेन्ना कोण काम करूंक येयला तें काम करूं, तेंचीच तें काम तरी घोट आहा तशें घोट जावपाचें. कळ्ळें न्हू. नाल्यार उरता मागीर कामां अशीं पळय. कळ्ळें न्हू. गांवचेच मनीस आडून भोंवता तें बरें न्हू तशें एक पाट. थोडेच अशें थोडे मनान तेंचे हांव कितें म्हणून आहा म्हणून तेंकां जाय कितें कामां बंद पडलेलीं, तेंकां नाका कामां जालीं. कळ्ळें. खुबशे कोमिताचे आतां हें घातल्या आमच्या NOC घेवपाक. म्हाका खूब तेणी नाचयलो ती कुंडीर बांदाक दिवपाक ऑलमोस्ट 1.5 वर्स लायले दिवपाक. मागीर हांवें थ्रू एडमिनिस्ट्रेटर हांवें मागीर ती NOC घेतली. आतां जी कमिटी येयल्या ही आतां न्यू कमिटी फॉर्म जाल्ली आहा ही म्हाजे दिसपान बरी कमिटी. थिंगा क्लारा उजगांव म्हणून तो आतां एटॉर्नी आहा तेणें म्हाका सांगलो आसलें हाका फूल सपोर्ट दिता म्हणून कितें आहा जाल्यार सांग म्हणून. कळ्ळें. आतां मातशें बरें जालां कित्याक कॉपरेशन तर आसत न्हू गांवांत बरें जाता. कित्याक कोमितात कोतयले जाल्यार कितले कोटयेच लागता ते कोतयले म्हणून म्हाका दिसना केन्ना कोतयले ते. आनी हें तर गव्हर्मेंट कोता जाल्यार करून घेवपाचें. कित्याक आतां जाता कामां करपाक. कित्याक आमकां CM केन्ना ना म्हणना. केन्नाय त्या फुड्यान गेलो जावं WRD मिनिस्टर त्या फुड्यान गेलो केन्ना ना म्हणिना. कमटाक कर गांवचे तेंकांय जाय कितें गांवांत बरें केल्लें. कळ्ळें न्हू. आनी जाता तेन्ना कामां करून घेवची अशें म्हणटा हांव. कळ्ळें न्हू. कितें जाल्यार कामां करून घेवंक जाय लोकांनी. ते वयर बोंडवाल लेक आहा पळय वयर कितें रॉंग कितें जालें जाल्यार सकयल गांव आहा गांवाक इफेक्ट पडटलो. सो तें मातशें एमर्जन्सीचेर बेगीन घेवन केल्यार मातशें बरें पडटलें न्हू. हय खरें म्हणल्यार कितें आहा न्हू ती पळय आदी थंय बांदल्या ती इतले स्मार्ट लोकांनी बांदल्या. मोडोच्या तळ्याक न्हू एके सायडीक उतारो आहा एक आनी तो उतारो एटलिस्ट 10 मिटर उंच आहा. कळ्ळें. आनी ते बांदाक तूं तर कितें हात घालतलो एक पाट कोणें ट्राय केली तो बांद मोडपाक बादी. कळ्ळें न्हू. मात तो मोडपाक इजी न्हू कित्याक तुवें उतारो तो पयलो बंद करूंक जाय. तो उतारो बंद करतलो जाल्यार तुका म्हाज्या हिसपान एक 200-300 ट्राक वयतली. कळ्ळें न्हू. ते आदल्यांनी तो सिस्टम तसो करून दवरला कोणाच्यान थिंगा कितेंय करपाक मेळना कशेंय. कळ्ळें न्हू. आनी हिंगाच्यान आतां कितें केलां न्हू तो बांद पळय आहा न्हू थिंगा न्हू रस्तो केलोलो आहा. ते आतां पळय टेनंट म्हणटा तेणी उदीक आतां भायर वयता. कळ्ळें न्हू. तशें न्हू इंटरफियर जावंक उपकारना. आनी कोर्टान गेल्ल्या कारणान कितें जाता डिपार्टमेंटूय भिता येवपाक. डिपार्टमेंट म्हणटा कोर्टान आमी कितें करूं आनी मागीर तेंकांय नोटीसी धाडटा. ताका लागून तें उरलां. हें काम करता जाल्यार थ्रू डिजास्टर मॅनेजमेंट जावंक जाय आनी सगळें बाराबर मेळोन करूंक जाय. कळ्ळें न्हू. तशें थँक्यू सर. येस.